हांव गोवन स्टायलीन चण्याचो रोस करतलें. एक्चुअली आय एम ऑल्सो गोवन. तर हांवें कितें केलां, तातूंत हे चणे बरे धुवन सोक करून दवरल्या. आतां कांदो ऑप्शनल शिजतना घाल्यार जाता, ना जाल्यार घालनाल्यार जाता, पण हांव कांदो शिजतना घालतलें. आनी हो बटाट आसा तो तासून धुवन तातूंत घालतलें. तर आतां हांव हातूंत कितें करतां, हो कांदो घालतां आनी हो बटाट आसा तासून बरो धुवन उकडूंक जाय तातूंत, हें उकडून घेता. आनी एक टोमॅटो आतां चिरून तातूंत घालतां. आतां हो टोमॅटो चिरिल्लो आसा तातूंत घालतां आनी हें कुकराचे हे चणे उकडून घेता. आतां ही सोय कांतून घेतिल्ली आसा, एक कांदो उबो चिरून घेतिल्लो आसा. आतां हे कुकराक चणे लायल्यार तातूंत इल्ली मातशी हळद उडोवपाची आनी ते शिजोवन घेवपाची. आनी हे मातशी ही जी सोय आसा न्ही आनी कांदो मातसो गरम करून घेवपाचो, चडूय करपून घेवपाचो ना. पॅन दवरलेलें आसा, तेल घातिल्लें आसा, गॅस ऑन केल्लो आसा, कांदो हो घालपाचो आनी ही जी सोय आसा ती घालपाची आनी मातशी गरम हुनार करून घेवपाची. तर ती सोय आतां हांव हुनार करून घेता, म्हणजे गरम करून. ही अशी सोय आसा ती अशी गरम करून घेवपाची आनी तातूंत कांदो घातिल्लोच आसा पळय, अशी गरम करून घेवपाची. हातूंत आतां इल्ली हळदीची पूड घालता. ही आतां हळदीची पूड तातूंत घालता आनी ताका झाकण लावन 2 शिटी काडून घेता कुकरान. ही सोय जाल्ली आसा, गॅस बंद करता आनी ही मिक्सराक लावन घेता. हे चणे उकडून घेतिल्ले आसा, आतां हे वांटप तातूंत घालता आनी इल्लें मिक्सरान उदक घालता आनी अशें धवळून घेता. मागीर इल्लो गरम मसालो, हें मातशें शिजून हें इल्लें उदक मिक्सरान घातिल्लें हें आसा तें हें करता आनी अशें हें आतां धवळून घेता. मागीर गरम मसालो आनी इल्लें मीठ घालपाचें. आनी हातूंत तुमकां वाट्टना जर तुमकां आमटाण जाय जाल्यार घाल्यार जाता, टोमॅटो घालूंक जायना, ऑप्शनल आसा तें. तर आतां हें शिजूनी. आतां हो मसालो हांवें करून घेतिल्लो आसा, गरम मसालो गोंयच्या पद्दतीन तो घाला हांवें आनी इल्लें चवी पुरतें मीठ घालता आनी हें सगळें मिश्रण अशें धवळून घेता अशें. आनी हें जावनी सगळें घातिल्लें आसा. मागीर फोण्णां दिवपाची. अशे तरेन हो चण्याचो रोस शिजता. हय, आनी मातसो शिजलो की हांव गॅस बंद करतां. आतां ह्या रोसाक हांव ही फोण्णां दितां. करवील घाल्यार जाता. ही अशी फोण्णां दिल्लीं आसा. अशे तरेन हो चण्याचो रोस जाल्लो आसा. मातसो पातळ, चडूय जाड करप ना. जेवतना शिता बरोबर खावंक शकता, चपाती बरोबर, भाकरी बरोबर, पोळ्यां बरोबर, डोस्या बरोबर आपण खावूं शकता. आनी ह्या चण्याची गोव्यान पाव भाजी म्हणून सकाळची हॉटेलान मेळटा, असल्याच चण्याची आनी पाव बरी लागता. तर ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा.